मोगळा बापा, तुज्या पांयां तळा आमकां समर्पण येता. तुका आमचे तावन महिमा जावं दी. आमची आशा जावन आसा तुजें प्रकटण, तुज्या उतरां मरिफात तुज्या पांयां तळा आमी बसून तुजें उतार आयकत आसतना, ध्यान करता आसतना आमचे सांगाता उलय. पवित्र आत्म्या, तूं आमचेर तुजो हात दवर. तुजी कृपा आमकां वाळोवन दी. तूं आमकां शिकय आनी आमी कितें शिकोवंक वेता प्रत्येक जावन जेजू बरी जावच्या विशयांत आमी कितें ध्यान करता तें आमच्या काळजा भितर, आमच्या काळजां लासूंक आनी काळजान तावन एक अत्रेग आनी उलो तुका आमचें तें चड काम करचे खातीर, आमकां बदलूंचे खातीर, आमचे मुखांत्र जेजूची वळख दुसऱ्यांक जावचे खातीर, आमचे थंय जेजूक दुसऱ्यांनी पळोवचे खातीर, आमचे मुखांत्र जेजून उलोवचे खातीर, आमचे मुखांत्र जेजून पळोवचे खातीर, आमचे मुखांत्र जेजून आपडचे खातीर, आमचे मुखांत्र जेजून दुसऱ्यांचो मोग करचे खातीर. सोम्या तेंच आमची आशा जावन आसा. देखून तुज्या हातांत आमकांच आमी समर्पण दिता. आमचे सांगाता तूं उलय. आमचें ध्यान तूं आशिर्वाद सी. आमच्या ध्यानांत तुजें प्रकटण येवं दी. जेजूक पळोवंक आमकां साध्य कर आनी जेजूक पळयत आसतना जेजूचें जेजूचो ते गूण, जेजू कितें जावन आसलो गी आनी कितें जावन आसा गी, हर एक आमचें तें चौकास बदलूं दी. आमी पळयता आमचे थंय सबार संगती बदलच्यो, पूण सबार संगती आणकी बदलूंक आसच्यो. आमच्या जिवितांत, आमच्या घरांत, हर एक कडेन सोम्या तुजे कडेन आमी कृपा विचारता. तुजी कृपा आमकां तूं दी, आमकां बदलूंक. जेजू बरी हर एकाक आमचे एक रेस्पॉन्स, स्पंदन, आमचे चिंताप, आमची दिश्ट, आमचें उलोवणें हर एक तूं आपड आज आनी मुखल्या दिसांनी तुज्या पांयां तळा आमी रावता आसतना मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. थँक्यू जेजस. सो आमी आमचें ध्यान जावन आसा जेजू बरी चड जावच्या विशयांत. ह्या तिसऱ्या बायबल स्टडींत आमी ध्यान करता आसतना परत तें हांव वाचतां तें आमचे ते मेन मुख्य त्यो संगती हांगासर ते परत वाचता. तातूंत थोडे फावटी हांव ॲड करतां देवाच्या उतराक सरी जावन. आनी कितें आमी पळयता, कितें आमी ध्यान करता आसतना तें आमी कुडसून वशेत. ओके, आमी नोट्स बरयता जाल्यार आमी कुडसून वशया. जेजू बरी जावचें म्हळ्यार कितें, विंगड संगती, आनी ते हांगासर बरयल्लें हांव वाचून सांगता. हांवें जेजू बरी जावचें म्हळ्यार हांवें पळोवंक जेजू बरी, हांवें आपणूंक जेजू बरी, हांवें मोग करूंक जेजू बरी, पातक्यांक तशेंच पिडेस्तांक आनी देंवसराच्या बंदेंत आसलेल्यांक दया दाखोवंक जेजू बरी, सुवार्ता व्हरूंक जेजू बरी, मागण्यांत जेजू बरी, बापाची खुशी करच्यांत जेजू बरी, बापाच्या घरा खातीर उर्बेंत जेजू बरी, गुणांनी जेजू बरी, उलोवण्यांत जेजू बरी, बक्षुच्यांत जेजू बरी, सेवा साकरी करच्यांत जेजू बरी. ह्या संगतींक ह्यो संगती हांवें बरयल्ल्यो त्यो आमी कुडसून वशेत. ताका कुडशेत आमकां देवाच्या उतरांत आमी पळयत आसतना कशें आमी तातूंत पळयता जेजून कितें केल्लें, जेजू कशें जेजून पळयलें, जेजू कशें उलयलो, जेजू एका सन्निवेशांत कशें तो कितें करी लागलो, तें सकट आमी ध्यान करता आसतना आमच्या काळजांत कितेंशें भोगता आमकां आमी करचें, आमी उलोवचें, आमी पळोवची ती रीत ती सारकी ना, ती आनकी चड बदलजे. जेजू तशें करतो ना म्हणल्यार आमकां भास जाता, आमकां समजता, पवित्र आत्मा आमकां दाखयता. सो आमची आशा ती जावन आसा चड आनी चड, आनी ती आशा चड जायते जावन आसा जे चड आनी चड. हर एक फावटी जेजूक आमी पळयत आसतना, जेजूचो मोग आमी सांगता आसतना
जेजू विशांत आमी वाचत आसतना, जेजू विशांत हेरांत हांव आमी आयकत आसतना, संदेश आयकत आसतना सोम्या म्हाकाय तुजे बरी सड तूं कर. म्हजें उलोवणें तूं आपोड, म्हजी दिस्त तूं आपोड. हें सक्कड आमी तें आमकां मागोवंक साध्य जायचें. ही म्हजी आशा आनी हें म्हजें मागणें, हें आमचें मागणें जावन, ताच्या सभेचें मागणें जावन. जेजून आमी ताचेर आमी सुवार्ता स्विकार करता आसतना देवाच्या उतरांत सांगता आमकां देवाचीं भुरगीं जावचो अधिकार ताणें दिलें. ही गेव अस द रायट, हक्क ताणें दिलें. हक्क ताणें दिलें, आमकां अधिकार ताणें दिलो देवाचीं भुरगीं जावचें. देवाचीं भुरगीं आमकां केलें आनी पवित्र आत्मो आमच्या भितर तावन आमी देवाचीं खरीं भुरगीं वय जाल्यार, आमी खंडीत जाल्या जाल्यार तें सवाल आमी घाली जाय. कित्याक आमचे थंय ती खात्री ना जाल्यार, आमचे थंय भितर तावन पवित्र आत्मो आमकां प्रेरीत करना जाल्यार अब्बा बापा म्हणून उलो करूंक देवाक, आमचे थंय तें एक ओडणी, तें एक हांव ताचो भुरगो म्हणलें, तें एक खचितता खात्री आमचे भितर तावन ना जाल्यार, भितर तावन तो पवित्र आत्मो उलयना जाल्यार कितें सूख आसा म्हणून आमकां कळा जाय. देखून देवा सरशीन आमकां आमी येवंक जायचे. कोणीय आसात जाल्यार, हांगासर आसात म्हूण चिंती ना, पूण सभेंत खंडीत आसात म्हूण हांव जाणा. आमी देखून परत आमची आशा जावन आसा हर एकल्यान त्या एका एनकावंटराक, जेजू कडेन त्या एनकावंटराक, बापा कडेन त्या एनकावंटराक, पवित्र आत्म्या कडेन त्या एनकावंटराक आमी येवंकशाक आनी आमची जिणी ती बदलच्याक, रुपांतर जावच्याक आनी आमी बापाचीं भुरगीं, देवाचीं भुरगीं आमी जावच्याक, जेजू बरी आमी जावच्याक. आनी ती कोण देवाचीं भुरगीं जावन आसात गी तांकां चड आनी चड थंयसर आशा आसता, अत्रेक आसता, मागणें आसता. आनी ते उतार वाचता आसतना, संदेश आयकत आसतना आमकां जेजू बरी चड जाय म्हणून समज ताका आमी पळयत आसतना देवाचें उतार कितें सांगता. जुवांच्या वांजेलांत, जुवांच्या पत्रांत त्या पयल्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायांत अरंभाच्या त्या वचनांनी अशें सांगता, आमी आतां देवाचीं भुरगीं आनी आमी कशें आसतले हांव त्या दिसा, ताका आमी रूप पळयत आसतना आमी ताचे बरीच जातले हांव म्हणटा देवाचें उतार. सो ताचे बरी जावचें तें आमचें. आमी अरंबार 2 उतरां ती पळयलीं, रोमाघरांक 8व्या अध्यायांत 19व्या वचनांत आनी हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत 2ऱ्या अध्यायांत 10व्या वचनांत आमी पळयलें. 10व्या वचनांत सांगता सबार पूत जेजू बरी ताका बापाक मेळचे खातीर, बापाक आमी ताचे भावंडां आमी जावन, जेजूची भावंडां. केदळा आमी नव्यान जल्मोवन आमी ताची भुरगीं जाल्ले. तेदळा ताचे गूण, ताचें लक्षण, तें आमचें थंय आसता. बापाचे गूण कशें जेजू थंय आसले, कशें जेजू बापाची खुशी करूंक आशेतालो गे, बापाक संतुश्ट करूंक, बापाक दादोसकाय दिवंक, बापाक गौरव दिवंक, मान आनी ताका दिवन ताचे सांगात वेळ करसून ताची खुशी करूंक तो आशेतालो. तशेंच आमकांय चड आनी चड भोगता आमकां तें कळटा आसतना बापाची खुशी करच्या खातीर म्हाका देवान ह्या संवसारान दवरला हांव आसतना. देखून ती आशा, ती ओडणी ताचे सांगात वेळ करसूंक, ताका चड जाणां जावंक, जेजूक चड जाणां जावंक, पवित्र आत्म्याक चड जाणां जावंक, ती एक आशा अत्रेक. आनी कशें तो ह्या संवसारांत आसुल्लो गी तशेंच आज आमी ह्या संवसारांत आसूंक, ताचे दोळे जावन, ताचे हात जावन, ताचे काळीज जावन, ताचे पांय जावन आमी आसूंक. सो तें आमची आशा जावन आसा, अत्रेक जावन आसा, मागणें जावन आसा, ताच्या गुणांनी भरिल्लें. सो आमी सबार संगती पळयल्या फाटल्या बायबल स्टडींत, थंय आज हांव मुखारसून वेता. आमी त्या मोगा विशयांत, मोग करच्या विशयांत जेजून केल्लें बरी आमी सेवकाचें पळयलें, जेजून कितें केलें म्हणून सांगू. ताच्या उपरांत आमी मोग करच्या विशयांत आमी थंयसर आरंभ केलें. विधेयपणा विशयांत आमी उलयल्या, मोगा विशयांत आमी संक्षिप्त तरान उलयल्या, पूण तीं उतरां आमी पळोवना. तें पयलें पळयलां, पूण पवित्र आत्म्याक नव्यान आमचे कडेन उलोवचे खातीर त्या मोगाचे लक्षणां, आगापे मोगाची लक्षणां आमी पळया. कित्याक तो देवाचो मोग, जेजून केल्लो मोग, जेजून दिल्लो मोग, जेजून केल्लो मोग, जेजून दाखयलेलो मोग,
जेजून प्रूव केल्लो उतरांनी न्ही आमचो मोग जर उतरांत मात्र रावता तो कार्यांत दिसून येवचो जेजून दाखोवन दिलो रुजू करून दाखोवन दिलो तर आमचो मोग तो रुजू जावचे खातीर जेजून केल्ले बरी आमी मोग करचे खातीर सो तें आमची आशा जावन आसा सो कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी तें वाचता हांगासर अशें सत्तां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां म्हणटा सांत पावल कोरिंतकारांक बरो मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सर भासांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतलें वाटले बरी किणकिणतल्या ताळा बरी प्रभात करचें देणें म्हाका आसात आनी गुपीत संगतींची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसात वा एक कडसो पर्वत आनी एक कडेन वसासो करचे तितलो भावार्थ म्हाका आसात तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्ही आनी सर म्हज्या आस्त बदिकस्त दुर्बळांक वसोंक म्हूण हांव वांटून दीन जाल्यार पोसूंक म्हूण हांव वांटून दीन जाल्यार आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकारना ओके हे मोग नासतना हें सकट करूंक जाता म्हूण हांव चिंतिना पूण तरी सांत पावल सांगता एकादा वेळा हांव तशें करीन मोग नासतना वा नांव कमावच्या खातीर या हांव अशें पुरा करता न्ही म्हूण लोकां मुखार दाखोवच्या खातीर जावये तशें करचें आसतलें खंडीत ओके आसतलें आनी तशें जर मोग ना जाल्यार कितेंच प्रयोजन ना सो जेजूचो मोग आमकां कळीत जावचो तो मोग सोंसणीक जेजू सोंसणीक ओके मोग दयाळ जेजू दयाळ मोग मोसर करिना आपलीच बाडाय उलयना हांकारान बरना जेजून कितें म्हळें जेजून म्हळें म्हजें तो हांव शिका कित्याक हांव कालत्या आनी बळ्या काळज आसूं म्हजें तो हांव शिका सो जेजू बरी जावचें म्हळ्यार कालतें आनी बळें काळीज आमचें आसचें खातीर आनी एक थंयसर कुडसी येता सबार संगती आमी उलयल्या तसलें ते स्वभाव आमचे ते आसच्याक आमी उलयत आसतना आमी मोग करता आसतना आमकां एक देवाचो सेवक आयिल्लो तो सांगतालो सो आमी कितेंय करता जाल्यार मोग करता म्हूण दाखोवचें जाल्यार सेवा करची जाल्यार तातूंत एक गौरव आसूंक जाय आमी कालतेपणान आमी गौरवान तें करी जाय नाजाल्यार कितेंच प्रयोजन ना तें खंयच्या आयदनांत हांव वांटतां तो हांव त्या मनशाक कोणाक हांव मोग दितां या ताचे कडेन हांव संपर्क करतां ताका हांव सेवा करतां तें खंयच्या रितीन खंयच्या आयदनांत हांव दितां खंयच्यांत तें गौरव म्हणल्या त्या संगतींत गौरवान तें करता जाल्यार तें एक्सेप्ट जाता सो मोग म्हणटा आसतना ते हांगासर आमी पळयता तो हांकारान बरना आनी एकल्याक सकला घालना मोग मर्यादा विनय चलना मर्याद दिता जर हांव कोणाचोय मोग करता मर्याद दिता हें आमी वाचता आसतना ध्यान करता आसतना आमकां खंडीत कळटा म्हाका कळटा हांव हांगासर सोलवता म्हूण सांगून घरांत जावया या हेरे कडेन जावया आमी सोलवता थोडे फावटी आमी गौरव दिवंक सोलवता आमी ती मर्याद दिवंक सोलवता स्वंत आदाय सोदिना जेजू बरी जावचें म्हळ्यार स्वार्थान न्हय स्वार्थान आमी जियेना मोगांत स्वार्थ ना स्वंत आदाय म्हाका कितें मेळटा म्हूण न्ही हांव कितें दिवंक शकता म्हूण हें सकट आमी पळयता आसतना आमकां तें कळटा आतांय म्हाका कळटा हें करता आसतना वाचता आसतना सो देवाच्या उतराक देवाच्या आत्म्याक उलोवंक आमी सोडटा जाल्यार आमकां आरश्यांत दाखयतात तूं कसो आसाय तूं उलयताय तूं सांगताय शर्माव दिताय संदेश दिताय ह्या मागण्यांत म्हणटाय हेरां कडेन हेरांय आमी सगळ्यां तशें करता हांव मस्तपटी पूण हें उतार आमकां येता आसतना आरश्यांत आमी पळयता जाल्यार आमी काणये बरी वाचिना जाल्यार आमी परीक्षा करता जाल्यार उलोवंक सोडटा जाल्यार पळयतात आमकां थंयसर कळटा हीं सर लक्षणां जेजूची आमचे थंय ती आसात गी आमी तशें करता गी स्वंत आदाय रागार जायना अपकार मनांत दवरिना बगार उपकार नियाळटा आनी उपकार करूंक अशें
अन्याय पळोवन संतोश पावना आनी एकल्याक पाड जाता आसतना मोग करता म्हणटा जाल्यार आनी एकल्याक कितेंय पाड जायत जाल्यार वायट जायत जाल्यार लुकसाण जायत जाल्यार पिडेंत पडत जाल्यार आमकां दुख येयल्ल्या आशेत हो ताका जालें म्हणटा आसतना संतोश पावना. मोग सगळें सोंसून व्हरता. सोंसणीकाय जेजूचो मोग सोंसणीकायेचो मोग तो आमकां सोडिना. आमी सुकोवन पडटा आसतना तुका कितले फावटी हांवें सांगचें कितले फावटी तुका हांवें बोगसूचें म्हणून तो केदींच म्हणना पूण आमी म्हणटा कित्याक कितले फावटी अशें करचें हें सक्कड आमचें थंय आसा. ताचो मोग सोंसणीकायेन भरलेलो जावन आसा. दो ही इज परफेक्ट ही इज पेशंट विथ अस हू आर सो इम्परफेक्ट. तूं मुझे थंय येवन ह्या सभेंत येवन तुजें तें पयलें मागणें कर ह्या अनुभव जालो म्हूण सांगून क्रिस्तांव म्हणून तूं इतलो तेंप आसाय तुजें थंय कित्याक तुजें थंय बदलावण जावना कित्याक म्हणून तो आमकां सांगता सगळें सत्राय करता सगळें. बट ही इज पेशंट ही इज वेटिंग. आमी जाकोबाच्या पत्रांत थंयसर एक पळयता हांव सोंसणीकाये विशांत रयताच्या सोंसणीकाये विशांत तो राखून रावता म्हण पिकावळ जाता म्हणसर तो राखून रावता. पिकता बरें राखून रावता तो लुवोंक पयल्यानच तो लुवाना. तशेंच देव बापूय तशेंच म्हणून सांगता देव तसोच म्हणून सांगता. सोंसणीकायेचो ताचो मोग सोंसणीकायेचो आमकां तो आमचें थंय आरंभ केल्लें काम तो पोंताक पळयता म्हणटा. ही हू बिगॅन ए गूड वर्क इन यू वील कंप्लीट इट अंटील द डे ऑफ क्रायस्ट. ही इज पेशंट. ही गिव्स ग्रेस. तो कुर्पा दिता कालत्यांक कुर्पा दिता दिते आसता. मोग सगळें सोंसून व्हरता. आमकां तो सोंसून व्हरता. आमी सुकोवन पडटा आसतना परत त्या तसलें सूख आमी करता आसतना परत आमी तसलेंच करता आसतना थोडे फावटी उलयता आसतना गॉसीप करता आसतना बक्षीन आसतना चलता आसतना सबार संगती तें करता. सगळें सोंसून व्हरता. सगळें सतमनता. आमी सतमनता हांव आमकां कोणेंय सांगता आसतना आमी पातयेता हांव मोग सतमनता. मोग पातयेता. मोग विश्वास दवरता. दुबाव करिना. सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. बरवसचें म्हळ्यार बरें जाता बदलता. हाणें सांगचें ताका आशा आसा तें पळयता मोग. आतां हांगा चलवता पूण मुखार बदलता हर एक बरें जाता म्हूण तो बरवसता. मोग केदींच सरना मुग्धोन वचना. प्रवाद्यांचें उलोवणें आखेर जातलें. विचित्र भासांनी उलोवचें देणें समाप्त जातलें. जानवायाची देणी नपयस जातली. हें सर्व मुखारसून येता. ओके मेनली 8वें वचन मसर आमी पळोवया. तसलो मोग म्हज्या सोम्याचो. तसलो मोग म्हजो गी. जेजू बरी हांवें मोग करूंक म्हाका साद जाता गी. ह्या संदेश दिवंक ह्या मोगा विशांत उलयतना हांवें तें वाचूंक मागण्यांत म्हणूंक ह्या कार्यान दाखोवंक ते क्वेश्चन मार्क आमचे थंय आसूंक जाय. जर जेजू बरी जावंक हांव आशेतां हें म्हजें तें आसा करूंक हांव प्रयत्न करतां. म्हजें तें मागणें इंटेन्शनल जावंक आमी कितें आमी जेजू बरी जावंच्या विशयांत ह्या फावटी शिकता गी तातूंत आमी इंटेन्शनल जावं. देवा म्हाका कुर्पा दी इंटेन्शनल जावंक. फकत संदेश दिवंक न्हय ह्या संदेश आयकोंक न्हय मोगा विशयांत बगार इंटेन्शनल जावन म्हजें थंय तें दिसून येवच्या खातीर एकल्याच्या विशयांत मात न्हय हर एकल्याच्या विशयांत ह्यो संगती म्हजे थंय दिसून येवच्याक साध्य जावं दी म्हूण सांगलें. एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी पळयता जेजूचो त्या मोगा विशयांत 5व्या अध्यायांत 25 ते 27 थंयसर आमी पळयता एफेस घरांक 5 25 ते 27 आमी पळयता. क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें पतीनो तुमच्या पत्नीचो मोग करा. ओके सो त्या विशयांत उलोवंक न्हय आमी पूण
जेजू बरी जावचें जाल्यार पतीक एक दादल्यांक एक हांगासर आसा, हांगासर उतार आसा. कशें जेजून मोग केलो म्हूण सांगून पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कतावेन जावच्याक आनी महिमेन परजळलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. ओके, तें करच्या खातीर तें जावच्या खातीर जाल्यार येदोळ जावंक ना, ऑफकोर्स जावंक ना. तें करच्या खातीर ताणें ओपसून दिलो आनी आतां कितें करता उपरांत उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी तो करते आसा. ओके, कोंकणीन करतना तें पास्ट टेन्सांत म्हणलें बरी तें उलयता. इंग्लिशान सांगता आसतना दॅट ही मायट म्हूण सांगून तशें करच्या खातीर म्हूण सांगून. ओके, तशें करच्या खातीर ती सभा तिबो मिरी ह्या कसलेंच कळंक नासलें बरी, कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावेन जावच्याक आनी महिमेन परजळलेली एक काणीक जावच्याक आनी तिका आपणाकच एक काणीक जावन ताका मेळच्या खातीर त्या आखरेच्या दिसा तशें जावचे खातीर तो कितें करता. ताच्या उतरां एक्चुअली ताच्या उतार म्हणल्यार त्या उदकान तो धुता, तो धुते आसता. ताचे उतार आयकत आसतना आमी ताका सोडून जाल्यार आमी आयकून तें घेतांव जाल्यार हर एक फावटी घेतांव जाल्यार तें उतार आमकां शुद्ध करता, आमकां नितळ करता, आमकां चॅलेंज करता. आमचें तें मेळेपण, आमचें तें चिंताप, आमचें हर एक तें कितें ताका मेस्वनातलें जेजू बरी नातलें कितें आसा गी तें सक्कड तो आमचें तावन काडूंक ताच्या उतरां तावन तो काम करता. पवित्र आत्म्याक आमी सोडून जाल्यार पवित्र आत्मा आनी उतार सांगाता मेळोन तें जेजून आशिल्लें तें करतात ताच्या सभेंत आमचे थंय. ओके, जुआंवच्या वांजेलांत 13व्या अध्यायांत 34 आनी 35व्या वचनांत जेजून म्हणलीं उतरां आमकां ते आदले फावटी आमी 13व्या अध्यायांत ते सेवका विशांत तें सक्कड पळयल्या उपरांत तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत तो तांकां सांगता हांवें कितें केलें आनी तुमकां कसली एक देख दिली हांवें तें तुमी पळयलें, भागी तुमी हांवें केल्लें बरीत तुमी करशात जाल्यार. आनी उपरांत सांगता तुमकां एक नवो उपदेश हांव दितां. खंयचो तो नवो उपदेश तो सांगता 34 आनी 35 वचनांत एक नवो उपदेश हांव तुमकां दितां, एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यांत तुमी म्हजे शीस म्हणून समेस्तांक कळीत जातलें. तुमी म्हजे शीस जातल्यात शीस म्हणून कळीत जातलें तुमच्या मोगावर. आनी देवाचीं भुरगीं बापाचीं भुरगीं म्हणलें कळीत जातलें. ओके, तें कळीत जातलें कशें मोगावर मोग केल्ले वरवीं. आमी क्रिस्ताचे वय जाल्यार क्रिस्तांव म्हण जाल्यार आमी एक संदेश तयार करता आसा ह्या दिसांनी क्रिस्तांव करो, क्रिस्तांव कोण. सो तांतूं एक संगत ही जावन आसा मोग. क्रिस्ता बरी मोग करचो तो जेजू बरी चड जावचें म्हळ्यार ताचे बरी मोग करचें तेच द हायेस्ट. तें एक तसलें एका मट्टाक आमी येवचें तें आमी दिसान दीस थंयसर आमी वाडोवंक सादी जावचें. सोंसणिकायन बरयलो ताचो मोग म्हूण आमी येदोळच म्हणे. आमी परफेक्ट न्हय म्हणलें आमकां कळीत आसा तरी आमी दुसऱ्यांक पळयत आसतना आमी कशें पळयता, दुसऱ्यांचें उणेपण आसतना कशें पळयता. परफेक्ट जावन आसलो जेजू इम्परफेक्ट जावन आसले आमचें सांगता सोंसणिकायन तो मुखार तो पळयता. तो आमकां फिनिश्ड प्रॉडक्ट जावन पळयता. बापय तशेंच क्रिस्ता थंय आमकां पळयता. आमकां केदींकच तो खंडन करना, अपराध निर्णय करना, आमकां तिरस्कार तो करना. बगार कितें आमी जावं कसांव आमी चड आनी चड ताका समर्पण दिता आसतना ताचे बरीच आमी आसतल्या जातल्या म्हणल्यार त्या एका बरवश्या
आनी ताच्या त्या भावार्थान ताका कळीत आसात आमी सोंड दित आसतना. आनी तें जावचे खातीर आमची आशा अत्रेक आमी ते व्यक्त करता आसतना तशेंच आमी एकामेकाक पळोवंक जाय, एकामेकाक विशयान चिंतूंक जाय. बदल नातल्या तसल्या आमकां ती कुरपा जाय. एकामेकाचो मोग करचो म्हळ्यार त्याच रितीन त्या सोंसणीकायेन एकामेकाक पळोवचें. बदल नातल्यांकी तांचो मोग करूं, उपरांतल्यानचोय तांचो मोग करूं. जेजून केल्ले बरी आख्रेक पर्यंत तांचो मोग केलो म्हणटा जोआंच्या वांजेलान 13व्या अध्यायात. ते पांय धुंवच्या त्या वेळाचेर आपूण बापा तावन आयिल्लो आनी बापा सरशीन पाटी वता म्हूण सांगून कळीत आसून ताणें तांचो मोग केलो आनी अखेर पर्यंत ताणें मोग केलो म्हूण सांगलें. सो आमकांय तशेंच साध्य जावचे खातीर सक्सेसफूल जाता आसतना मात्र न्ही, या बरें बिहेवियर बरे ते गूण दाखयतना मात्र न्ही, हेरा वेळारय आमी तशेंच मोग करूं. जुदासाचोय ताणें मोग केलो. आमकां कितले कस जातात, आमकां कोणूय इल्ले म्हणल्यासो मोग करूं. ह्या दिसांनी बॉक्सना विशयान मुखार हांव सांगता त्या वेळाचेर तें कितें म्हज्या मोतींत आयिल्लें तें त्या वेळाचेर हांव सांगूंक आशेता. सो आमी अचकत आमचे विशयांत आमी चिंतता आसतना आमी कित्याक चुकल्या म्हूण आमी अचकत म्हूण आमी समजता. सो हेरांय अचकत म्हणलें आमकां कळीत आसून आमच्या मोतींत आज आमी दवरलें. आमी कितलें अचकत आमची चूक घडटा आसतना आमी पडटा आसतना या आमी कितेंय त्या देवाच्या उतराक सरी जाल्लें या जेजू बरी न्हय आसलें आमी करता आसतना आमच्याच विशयांत कशें आमी जस्टिफिकेशन दिता, आमी कित्याक केलें तें, कशें आमी चुकल्या म्हूण सांगून तशेंच आमी दुसऱ्याक तेंच एक अवकाश दिवया. तांणी तशें त्या वरवीं ती सोलवलीं, त्या वरवीं चुकोन पडलीं म्हणलें तें तो मोग सोंसणीकायेचो मोग आमचे थंय आसूं. आनी किर्तन 35 आमी अशें पळयता, फॉर हीज एंगर लास्ट ओन्ली अ मोमेंट बट हीज फेवर फॉर ए लायफ टायम. ताचो राग तो खीणभर आनी ताचो मोग, ताची ती कुरपा, ताची ती दया जीणभर म्हूण आमी पळयता. 35 ती किर्तन 35व्या वचनांत. ताचो राग एक खीणभर, ताची दया सगळी जीणभर. सांज जातना येता रडणें, पांत्या परार उल्हासाची बोबाट. दॅट फस्ट पार्ट ताचो गूण आमी बापाचो गूण पळयत आसतना, देवाचे गूण पळयतना, ताची नांवां पळयत आसतना, तांतू आसलें तें सकट आमी पळयत आसतना बापा बरी आमी जायच, बापाची भुरगीं आमी जावं, आमचें तावन तसलें येवंक आमी आशे जाय, मागा जाय आनी समर्पण करी जाय. आनी तें तो आमकां बदलीत आसतना, आमकां सांगता आसतना तें आमी करूंक जाय. त्या उलोवण्या विशयांत त्या विशयांत ती सांगून हांव मुखार वता. उलोवण्या विशयांत आमची जीब ती कंट्रोलान दवरच्या विशयांत जेजूनी सांगलां मस्तू कडेन, रियेका तुज्या उतराक तुवें लेख दिवंक आसा म्हूण सांगून. जेजूच्या उतरांत ती कितें कृपेन बरलेली, ग्रेशियस वर्ड्स दॅट ही स्पोक. स्क्रिप्चर रेफरन्स तें हांव काडूंक वचना, हांवें हांगा तयार करून दवरूं ना, थोडी बरयल्या. सो ग्रेशियस वर्ड्स दॅट ही स्पोक. जेजू बरी उलोवंक, आमी जेजू बरी जावचें म्हळ्यार जेजू बरी उलोवचें. जेजू बरी म्हज्या तोंडान तावन उतरां येवंक दिता. कितें तो उलयलो, एक कुरपेची उतरां उलयलो, ग्रेशियस वर्ड्स, कुरपेची उतरां. ताच्या उतरांत कुरपा वाळटाली. तो कुरपा जावन आयलो, कुरपेचो समी, कुरपेचो सागोर, तो साक्षात हांगासर आयलो आनी ताच्या उतरांत तावन, ताच्या दिश्टीन तावन, ताच्या करण्यान तावन कुरपा ती वाडली. तर जेजू बरी जावचें म्हळ्यार उतरां विशयांत आतां आमी पळोवचें जाल्यार ताची कुरपेची उतरां, गूण करचीं उतरां. कित्या खातीर आयलो तो, दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रकट करूं. इल्ल्या वेळान तें आमी पळयता. ताची उतरां कुरपेन बरलेलीं, ताची उतरां अधिकाराची.
ताची उतरां सैतानाक धांवडावची तसली, सैतानाचे बांद ते सैतानान दवरलेलो सांकळी मोडचे तसले, सैतानाक धांवडावचे तसले. ताचे उतरां ती एका उतरान ताणें गूण केलें, गूण करचे तसलीं उतरां. ताची उतरां बोगसूची उतरां, दयाळ्याची उतरां, कनवळ्याची उतरां, तसलीं उतरां जेजू बरी आमी जावचें म्हळ्यार तसलीं उतरां उलोवंक आमकां साद जावचें. आमी उलयता आसतना आमचे थंय एक भितर तावन एक आशा उपजोली, मागणें उपजोली सोम्या कडेन. सोम्या, म्हाका तशें जावंक तूं फावो कर. कितलें एक आपुरबायेचें आमी समजता तुज्या गुणा विशयान, जेजू बरी जावच्या विशयान आमकां एक दर्शन तुवें दिलां आनी तुजी खुशी जावन आसा. खंयची खुशी? रोमाघरांक 8:29 ती जावन आसा ताची खुशी. हेब्रावांक बरयल्या पत्रांत 2 अध्यायांत 10व्या वचनांत ती ताची खुशी जावन आसा. आमी सक्कड जेजूच्या त्या सारक्यांत आसूंक आनी सभा जावन आमी तशें त्या पावंड्याक पावोंक. एफेस घरांक बरयल्या 4व्या अध्यायांत 15व्या वचनांत आमी वाचता. सक्कड ते आमी सक्कड वाडोवन हर एक सांद्यान तें कॉन्ट्रिब्यूट कर, ताच्या त्या जिवितांत, ताच्या त्या जिवांत भागीदार जावन, ताचें तावन घेवन आनी ताचें तावन तें दिवन एकामेकाक आमी त्या एका मट्टाक थंयसर पावता. ती जावन आसा बापाची खुशी, ती जावन आसा जेजूची खुशी, ती जावन आसा पवित्र आत्म्याची खुशी. आनी तें आमचें तें ती आशा उपजोवंक जाय, आमी मागोवंक जाय. सोम्या, तशें कर, हांव तुका सोंड दितां, तुका अधीन जाता, तुज्या उतराक हांव काल जाता, तुज्या कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं दी म्हूण तर एक फावटी आमी सांगूं जाल्यार जशें आतां हांव सांगतें आसा. हें सांगतना म्हजे भितर तावन एक मागणें जातें आसा. सोम्या, म्हजें समर्पण हांव कितलो उणो म्हणलें म्हाका कळीत आसा. संदेश हांव दिता जाल्यार कितलो उणो म्हणलें हांव कळीत आसा म्हाका. तुज्या उतराच्या त्या आरशान म्हाका तो हांव पळयतां आनी तुजे कडेन उलो मारून सांगता हांव. सोम्या, म्हजी काकूळट कर. ताच्या कृपेच्या सिंहासना कडेन कितें म्हणटा थंयसर, वी कम बोल्डली टू द थ्रोन ऑफ ग्रेस टू रिसीव मर्सी. पयलें आमी पळयता कृपा, ती काकूळट आमकां, दया आमकां आमी घेवच्या खातीर आमकां दया जाय. आमी सोलवता देखून, आमी पातकांत पडटा देखून, आमी थोडे फावटी तेंत केल्लेंत करता देखून, उलयलेंत उलयता देखून, थोड्या सवय आमी तशेंच करते आयल्या देखून तशेंच आमी करता देखून, तशेंच वेव्हार करता देखून, तशेंच बक्षी नासतना चलता देखून, तशेंच चिल्लर जावन घेता देखून. आमकां काकूळट जाय, म्हाका काकूळट जाय. सो देखून आमची उतरां सोम्या ती काकूळटीन भरलेली, कृपेन भरलेली, दयाळ्यान भरलेली, दया दाखोवची, मोगान भरलेली. आमचो क्रोध राग कितें आसल्यार सैतानाच्या विरोध तो जाय, एकामेका विरोध न्ही. आमकां तशें जावंक देव चड आनी चड कृपा दिवं. आमचें मागणें तशें जावं, समर्पण जावं. उलोवणें जाकोबाच्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायांत आमी त्या विशयान चड मस्त पळयता. पूण थंयसर हांव चड वचना ह्या वेळाचेर. कितें सांगता इतलें मात्र, जर एक मनीस आपली जीब हातोटींत स्वाधीन कर्ण, अधीन कर्ण घेना जाल्यार ताचें जिवीत तें कंट्रोलांत आसना. देवाक मेसवचें पडटा. एक तारवाक कशें कंट्रोल घालता तें कितें, जेम्स चॅप्टर 3 जाकोबाच्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायांत ते थोडे शब्द ते इमिडिएट येनात. हांवें ते वाचूंक चिंतूंक ना जाल्यार थंयसर कितें सांगता, जिबेक कोणाय वरवीं सादू करूंक साध्य ना. सादू करूंक म्हणच्या की कंट्रोल करूंक, हातोटींत घेवंक, अधीन कर्ण घेवंक कोणाक साध्य ना म्हळ्यार चड बरें. एक हुतावळी वायट ती मारेकार विकान भरलेली ते जिबेन सोम्याक आनी बापाक आमी हरसिता
आनी तेच जिबेन देवाच्या सारक्याक रचलेल्या मनशाक आमी शिरापता. ती कुडीचो एक ल्हानसो सांदो पूण व्हडल्या व्हडल्या कारबाराची ती बाडाय उलयता. उज्याचें ल्हानशें एक कीट केदें व्हड रान लासून बसमिता पळया. जिबी निजायकी उजो खोटेपणाची रास आमच्या सांद्या मदें आसून आमची सगळी कूड बस्ट करता. ती जीब आमच्या सगळ्या जिविताक उजो दिता आनी आपुणूच यमकोंडाच्या उज्यांत जळटा. ओके, सो तारवांची गजाली तशीच केदी व्हडली ती जाल्यारी आनी कितल्या बळिश्ट जड वाऱ्यान तांकां धांवडावन व्हेल्यारी एक ल्हानशा सुंकाण म्हाका तो शब्द जाय आसलो. सुंकाणान कलासीचे कुशे प्रकार जाय थंय ती वर येता. आनी दुसऱ्या वाचनान सांगता सबार संगतीने आमी सक्कडी सुकोन पडटा. जो कोण उलोवण्यांत केदींच सुकोन पडना तो एक संपूर्ण मनीस सई. वन हू इज एबल टू कंट्रोल हिज टंग, ब्रिडल हिज टंग, इज ए परफेक्ट मॅन म्हणटा. आमी जर तशें जावंक शकता आमची उतरां ती कंट्रोलान दवरून आमकां उलोवंक कितें येता तें उलोवचें न्ही. आमी एक घडी रावन बापा तुजी कुशी गी म्हूण सांगप. त्या दिसांनी कालच्या दिसांनी परच्या दिसांनी ह्या विशयान मस्त सोमी म्हजे कडेन उलयन आनी म्हाका ती उलोवची संवय आसता. थोडे फावटी हांव सारकें म्हणून गोत्ता आसलें जाल्यार हांव थोडे फावटी ते उलोवन सोडटा आनी उपरांत मागीर म्हाका तें तशें बगनातलें. पूण कालच्या फाटल्या 2 दिसां हांव तें उलयल्या उपरांत म्हाका आय केम बिफोर गॉड. हांव एक देवा मुखार एक उपवासांत हांव मागण्यांत हांव आसां ह्या वेळाचेर आनी देवाक हांव अर्गां दिता. तो बदलिता. उपवास आमकां बदलूंक शकना जाल्यार आमच्या कुडीच्या संगतींत हांव या चिंतनाच्या संगतींत हांव उतरांच्या संगतींत हांव या हेर खंयच्याय आमकां देव दाखोवन दिवच्या त्या जर दाखोवन दिता जाल्यार खंडीत आमकां देव बदलूंक शकता. गरज नातलें उलोवणें सेवकां विशयांत उलोवणें जावयेत, त्या आनी एकल्याच्या विशयांत जावयेत, कोणाय विशयांत जावयेत. गरज आसा की तें उलोवचें. तें भक्तेक कारण जाता की वाडावळीक कारण जाता की आनी एकलो क्रिस्त थंय वाडोवंक ताका साद जाता की दुरसोण्याचें उलोवणें तें सक्कड ताचेर एक कडिवाण घालूंक म्हाका भोगलें पवित्र येता. आनी तें म्हज्या लिस्टींत हांवें घालें. सो ह्या म्हज्या उपवासाच्या वेळाचेर ह्यो थोड्यो संगती हांव पळोवंक आशेता. म्हज्या कुटुंबा जिवितांत जावं दी, सभेंत जावं दी, सभेंतल्या लोकां थंय जावं दी, आमचे प्रेयर वॉक जावं दी. ह्या म्हजे हे थोडे गूण म्हज्यो त्यो अस्खतकायो पयलें कळनातल्यो त्यो अस्खतकायो आतां तुजो उजवाड चड म्हजेर फांकोवंक हांव अवकाश करीत आसतना तुज्या मुखार खालतो जावन रावता आसतना तूं उलयत आसतना म्हाका बदलूंक जाय म्हाका चड जेजू बरी जावंक जाय तें म्हजें थोडे संगती हांवें बरोवन गेल्यात. सो उलोवणें आमचें एफेस घरांक बरयल्या पत्रांत 4:29 आनी 30 आमी वाचया ह्या वेळाचेर. एफेस घरांक 4थो अध्याय, Ephesians chapter 4 verse 29 and 30 आनी मुखारी आसतलें थंयसर कितें सांगता. पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरना जावं. उपकाराक पडटा तें आनी सार्थक जाता तें उलोवणें मात्र उलया. अशें आयकतल्यांक तें बऱ्याक पडटलें. तो बऱ्याक पडनातलें हांवें कित्याक उलोवचें. आयकतल्याकय बऱ्याक पडना, कोणा विशयांत उलयतांगे ताकाय बऱ्याक पडना. तर आशिर्वादाचें बऱ्याक पडचें तसलें उतार सोम्या म्हज्या जिबेन तावन येवंक तूं साध्य कर चड आनी चड ह्या मुखार. तें आमचें मागणें जावं. जेजू बरी उलोवंक. ओके, दीस वन पॉयंट तावन आमी ध्यान करया, विचारया ताचे कडेन, मागया आमी हें एक उडासन आमी दवरया. जेजू बरी उलोवंक म्हाका साध्य करचें. जेजू बरी हांव उलयत आसतना म्हज्या तोंडांत तें देवाचें उतार येता आसतना एका देवाच्या सेवकाक ताणें उलयल्ली तें म्हज्या उडासाक येता ह्या वेळाचेर.
गॉड सेड टू हिम, देव ताचे कडेन ताका म्हणालो, पवित्र आत्मा ताचे कडेन म्हणालो, म्हजें उतार कशें म्हज्या तोंडान तावन न्ही, तशेंच तुज्या तोंडान तावन न्ही हांव आनी मुखार करतलो म्हणून सांग. तशें जावं न्ही. सत्राय नासतना आमच्या फायद्याक आमकां दिसता सारकें तशें न्ही. पवित्र आत्म्याच्या अधीन आसा जाल्यार आमची जीब, आमचे इवन देवाचे उतार आमी संदेश दिता आसतना आमकां जाय जाल्ले बरी तें इंटरप्रेट करूंक की आमकां हक्क ना, अधिकार ना. पवित्र आत्म्या कितें तूं ती सांगूंक आशेताय तें मात्र सांगूंक आमकां साध्य कर. आमी सबार पोटी बुकान तावन वाचता, आमी सबार पोटी दुसऱ्यांचे तावन आयकून आमी म्हणटा. तातूंत सूख आसा जाल्यार तें आमी घेतिल्लें सूख जाल्यार आनी एका सेवकान सूख केल्लें तें वय जाल्यार ताचें चिंताप मात्र वय जाल्यार देवा तुवें सांगतना कित्याक खंयच्या उद्देशान तुवें सांगलें, तूं कितें म्हणालोय थंयसर, तुजो नीज अर्थ कितें, भाशांतर करतना थंयसर सूख जाल्या की तुजें ओरिजिनल इंटेंट कितें जावन आसलें, तें बरयणाराचें कितें इंटेंट, तो उद्देश या ताचो अर्थ कितें तूं सांगतलोय त्या दाडा पावला मुखांतर तूं कितें सांगतलोय या हेरा मुखांतर तुज्या उतरान पवित्र आत्म्यान तुवें बरयल्लें तें. तर तूं सांग म्हाका तूं कितें आशेतालोय त्या दिसा तें उलयता आसतना तेन्ना आज हांवें तें घेवंक साध्य करून घेवंक आनी सांगूंक म्हाका साध्य कर. म्हणजे मागणें तें जावन आसा. आय वॉन्ट टू चेंज, वी मस्ट चेंज. आमी बदलोंक जाय. आमी आनी एकल्यान सांगलें या तें सांगलें सारकें म्हणून देव कितें सांगता उतरांत देखून देवाचें उतार आमी ध्यान करया, पळया. तें बेरयाच्या त्या शिसांबरी आमी करया. नीज गी तशें सांगता गी, तो अर्थ तसोच गी. या आनी एकल्यान अर्थ करून सांगलें तें आमी पवित्र आत्म्या कडसून या. आनी एकल्यान सांगलें म्हणल्या खातीर आमी घेवचें नाका. कुठलोय व्हड मनीस तो जावं, व्हड देवाच्या सेवकांक आमी आयकता वस्तू तांणी सांगलें हर की आमी तें व्हरोवन पळयनासतना वचून जाल्यार आमी चुकोन पडटा. ओके, सो डोंट वॉन्ट सायड ट्रॅक. पूण हांगासर पाटी येता आसतना आमचें उलोवणें तें बऱ्याक पडचें जावं, आशिर्वादाचें जावं, तुजो जीव हाडचें जावं, तुजें चिंताप, तुजें आलोचन तुज्या तोंडांत कशें गी आनी तुवें कितें सांगताय गी तेंच म्हज्या तोंडांत हांव येवंक साध्य कर. त्या दाडा अजापां जातली, त्या दाडा सुटका जातली, त्या दाडा सत ते उजवाड घालून सट सुटका दितलें. तशें जावंक म्हाका तूं फावो कर. जेजू बरी उलोवंक म्हाका तूं फावो कर. ओके, सो उलोवण्यांत जेजू बरी, उलोवण्यांत जेजू बरी. सो नेक्स्ट आमी पळोवंक येता जेजू बरी जावंक म्हणटा आसतना शोईंग कंपॅशन लायक जेजस. जर जेजू बरी हांव जावंक आशेतां, जेजू बरी कनवाळाय, जेजू बरी दयाळाय ती म्हजे ती दिसून येवं. खंयसर आसली ताची दयाळाय, ताच्या काळजांत तावन ताचे गूण ते वाळटाले. ताच्या काळजांत ताचें काळीज दया, मोगाळ, कनवळ्यान भरलेलें, बिरमोत पावचें तें काळीज. शोईंग कंपॅशन फॉर द लॉस्ट. हांव आयिल्लो कित्याक म्हणटा तो, हांव आयिल्लो लूक चॅप्टर 19 वर्स 10 आमी पळोवचें जाल्यार तें एक वाचचें आमी. लुकाचो वांजेलांत 19 जाकेवा वशांत आमी थंयसर पळयता. दुसऱ्यांनी पळयनातलें तो पळोवंक शकता. कंपॅशन तें ताची दयाळाय पळोवंक शकता. ताच्या दिश्टींत ते दयाळे, काळजांत ते दयाळे, तो दयाळे असो ते सागोर तो दयाळाचो सागोर तो दुसऱ्यांनी पळोवंक सकनातलें तो पळयता. ती दयाळाची दिसती मुखार तो जाकेवाक पळयता. दुसऱ्यांनी पळयल्ल्या रितीन न्हय, दुसरे ताचे विशयान कितें चिंतले तशें न्हय. सामर्या गर्ण स्त्रिये विशांत तो पळयता, जाकेवाक तो पळयता, प्रद्वाराच्या पातकांत पडलेल्या स्त्रियेक तो पळयता. आनी तो सांगता, हें उतार सांगता, जाकेवाक बचाव करूंक तो येतलो.
तो पत्की मनशाचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणोवंक लागलो. लोकांक पळोवची एक रीत आसा, लोकांक उलोवची रीत आसा एक. लोक आतां तिरस्कार, पूण काकुळतीन बरलोलो ताचे भितर तो पळयता, भितर पळयता आनी तो सांगता निजाकी मनशा पोतू सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बचाव करूंक म्हण आयला. सांडून गेल्लें सोदूंक, सांडून गेल्लें म्हणटा आसतना आमी सदांच आमच्या सभेंत आमी उलयता आसतना आमी सभा सोडून गेल्ल्या विशयांत म्हणटा. हांवें मागणें करता आसतना सभारांचें आयकलां. आय वॉन्ट टू करेक्ट दॅट. जेजू तांचे विशयांत उलयतालो न्हय. जेजू बापाक कळवून गेल्ले, सांडून गेल्ले, काळोखांत आसले, देवाच्या राजांत प्रवेश घेनातले तांचे विशयांत सांगतात. ओके, सभा सोडून गेल्ल्या विशयांत न्ही, सभा सोडून गेल्ल्या विशयांत दुसरें कितेंय आसूं. ओके, दॅट्स नॉट माय सब्जेक्ट. पूण हांगासर जेजू त्या कन्नवळ्यान बरलो कोणा विशयांत? जाकेवत आसल्या विशयांत. आमी पळयता एक स्क्रिप्चर आसा, हांवें तें खंय बरयलां म्हाका सत्र येना. आय थिंक चॅप्टर 9 ऑफ मॅथ्यू अरंबर आसा तें. ओके, जाकेवाक ताणें कशें पळयलें. नव्या अध्यायांत, मातेवाच्या वांजेलांत 9व्या अध्यायांत 10वें वचन आमी पळयता. ओके, 10वें आनी उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना कोणाच्या? ओके, 9 तावन आमी वाचया. चॅप्टर 9 वर्स 9 तावन. थंयसो मुखार चलत वेतान जेजून सुंका काट्यार बसून आसलेल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. जेजून ताका म्हळें, ये म्हज्या फाटल्यान. मातेव उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना सबार सुंकाकार आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या शिसां सोवें पंक्तेर बसले. हें फारिजेवांनी पळयलें आनी ताच्या शिसां लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुंकाकार आनी पातक्यां सांगाता खाता जेवता कित्याक? जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. सो थंयसर जेजूचें तें काळीज थंयसर कळटा. कन्नवळ्यान भरलेलें. कोणाक आपोवंक? पातक्यांक आपोवंक, सांडून गेल्ल्यांक सोदूंक आनी बापा सरशीन फाटीं हाडूंक, तांकां तो बापाचो मोग दिवचे खातीर. ओके, ताचे सरशीं आयिल्ले आसले बरी उरोवंक नात. हे परत नवे परतून येतात आयिल्ले सक्कड. जेजू सरशीन आयिल्ले कोणूच आसले बरी उरोवंक नात. तांकां तो बदली लागलो. पूण तांकां ताणें घेतलें सांगता. सो आमची दिश्ट कशी? जाकेवत आसल्यांक पळयल्यार आमची दिश्ट कशी? ती स्त्री लुकाच्या वांजेलांत 7व्या अध्यायांत आमी पळयता. 7व्या अध्यायांत ती एक पातकी स्त्री 37 तावन उपरांत आमी पळयता. 37 तावन 47 पर्यंत ती एकली पातकी स्त्री. तिचे विशयान सबार फावटी आमी आयकलां, आमी वाचलां, आमी ध्यान केलां. ती येता थंयसर सिमांव म्हणल्या त्या फारिजेवाच्या घरा. फारिजेव ताका आपयताले जेवणाक. आनी ती स्त्री येता थंयसर. तिका तें कित्याक जेजू सरशीं येतात आयले ते कित्याक आयले? कित्याक म्हळ्यार आमी वडलो आसलेल्या 9व्या अध्यायांत आमी पळयलें. पातकी आनी सुंकागार ते ताचे सरशीन ताचे सांगता जेवणाक बसताले, ताचे सरशीन येताले. दे वर अट्रॅक्टेड टू जिजस. ताचे थंय ते आकर्शीत जाताले. कित्याक? तो दुसऱ्यांनी पळयल्ले बरी तांकां पळयनातलो. दुसऱ्यांनी तांचे विशयांत उलयल्ले बरी तो उलयनातलो.
बगार तो स्विकार करतालो, तो आपणायतालो, आपणा सरशीन येवंक सोडटालो, आपणा सांगता बसोंक सोडटालो. दे फेल्ट कम्फर्टेबल विथ हिम बिकॉज ही वॉज नॉट कंडेमिंग दॅम. तांचे अपराध निर्णय तो करनातलो, तांकां तिरस्कार करनातलो, बगार घेतालो तांकां बदलोवचे खातीर, मोग दाखोवन, कुर्पा दाखोवन, बोक्साणें दिवन. ही स्त्री थंयसर आमी पळयता लुकाच्या वांजेलांत 7व्या अध्यायांत 37 तान 47 पर्यंत थंयसर आमी पळयता. ती येता थंयसर. कित्याक ती आयली? कित्याक म्हळ्यार तिका कळीत आसलें आपणाक स्विकार करतलो एकलो आसा. आपणाची स्थिती पळोवनी, आपणाची पातकां पळोवनी, आपूण कसली म्हणलें पळोवनी. तो सिमांव आनी ताच्या सांगाता त्या जेवणाच्या त्या मेजाचेर बसलेले ह्या स्त्रियेक पळयतात. ती आयल्या, जेजूच्या फाटल्यान ती रावता, रोडोन ती रावता, दुकानी जेजूचे पांय ती भिजयता, आपल्या केंसांनी ताचे ते ते दुकानी ते भिजल्ले पांय ती पुसता आनी उपरांत सुगंध तेलान ती मागता. ते दळा ते सक्कड ते गुणगुणतात तांचे इतल्याक ते चिंततात आनी गुणगुणतात. ही पातकी स्त्री, गलीज कास्ताची स्त्री, मेळेपणांत आसली स्त्री, प्रदुवराच्या पातकांत आसली स्त्री, कसले कास्ताची स्त्री म्हूण हाका कळीत आसलें जाल्यार वो तो तिका आपणूक सोडटो गी म्हूण सांगून, तिका तिच्या विशयान कळीत आसून, तिचें काळीज जाणा आसून, ती थंयसर कित्याक आयल्या म्हणलें कळीत आसून, जेजू तिका थंयसर जेजू सांगता शी फिल्स कम्फर्टेबल बिकॉज मर्सिफूल, कनवळ्यांनी भरिल्लो, दयाळ्यान भरलेलो, मोगान भरलेलो, बोगसूंचो तो सुमी थंयसर आसा, थंयसर बसला. दुसरे कडेन खंयसर जागो आसा पातक्यांक, ताच्या पांया तळा, ताचे सरशीन. ते आमी समजूं जाय. आमी कशें पळयता हांव ती स्त्री, त्या स्त्रियेक आज आमी कशें पळयता. आमचे पैकी कितले जाण आसात त्याच दिश्टीन पळोवचें तसलें, त्याच बोगनांनी पळोवचें तसलें कितले जाण आसात. जेजू म्हणटा कोणाची मस्त पातकां बगसल्यान गी ती मस्त मोग करता. आनी हाची साक्ष हांगासर तूं पळोवन आसाय. आनी तो तिका तो म्हणटा स्त्रिये तुजी पातकां तुका बगसलीं, वच आनी मुखार पाताक करनाका. आनी ती कुर्पा वाळटा तिका वाळटा. आमचे सरशीन तसलीं मनशां सुंकागार आनी ह्या हांगासर विवर केल्ले तसले आमचे सांगाता कम्फर्टेबल भोगता गी तांकां येवंकू उलोवंकू. डू दे फील कम्फर्टेबल ऑर आर वी जजमेंटल? आमच्या मागण्यान थोडे फावटी कळटा आमी उलयता आसतना, मागता आसतना आमी हेरां विशयांत आमचो अभिप्राय कसो आसा, इन्क्लुडींग मी जावये. देवाचा आत्म्यान आमकां दाखयल्या शिवाय आमकां कळना मस्त फावटी. ह्या संदेश आयकतना आमकां कळटा हाऊ जजमेंटल वी आर. आमी कसले ते अपराध मांडचे तसले, अपराध निर्णय करचे तसले दुसऱ्यांचे वयर, ती कशीं करतात, तें कसलें आचरण करतात, तांची जिणी कसली. आमी विसरता आमी तेंच करनासले हांव, आमी तेंच आचरण करनासले हांव, त्याच रितीन करनासले हांव, कुड्डे जावनासले हांव. देवा तुजी काकूळ तरी जाल्यार खंय आसता हांव आमी तें विसरता. हांव थोडे फावटी चिंतता हांव त्या फाटल्या थोड्या दिसांनी, देवा तूं म्हज्या फाटल्यान तूं नातुरलय जाल्यार, तुवें म्हजे सरशीन तुज्या सेवकाक धाडूंक नातलय जाल्यार, म्हजे खातीरच त्या इन्स्टिट्यूटान तुवें धाडूंक नातलो जाल्यार आज हांव खंय आसतो, कितें करनासतो, कोणा कडेन म्हजें काजार जातें, खंयच्या स्थितीर हांव आसतो, म्हजी भुरगीं कशीं आसती, हें सकड ताची कुर्पा ती खंयच्या स्थानार तुवें दवरलें, खंयच्या देवाच्या सेवकाच्या मोदेगांत म्हाका तुवें स्थान दिलें, तांचें हांव शिकोवंक तुवें साथ केलें, खंयसर तुवें खुर्सिलें म्हाका, खंयच्या कितल्या कोणाचो प्रभाव म्हजेर पडचे बरी केलोय तुवें. जर तुवें तशें करूंक नातलें जाल्यार खंय आसतो तें आमी समजत आसतना आमकां कळटा.
आमी आसल्या त्या पयले आमी क्रिस्त थंय येवच्या पयले खंयच्या स्थितीर आसले आमगे त्याच स्थितींत तो आनी एकलोय आसा. तर आमकां ते न्याय तीर्प अपराध निर्णय करचे त्या एका दिश्टीन तावन होलियर दॅन दाव एटिट्यूड म्हणटा हांव इंग्लिशांत. आमी तांच्याकी बरे तांच्याकी पवित्र आमी सारकें करता. आमी सारक्या जाग्याचेर आसा. उतार आयकता आमी तें पुरा करना वता. मोग हंकारान बरना, मोग स्ವಂತ आदाय लेखिना, मोग त्या एका दिश्टीन पळयना. हॉट्टी देवा आमकां बदली. जर आमी तसल्यांक मनशांक देवाच्या राजांत हाडिजे जाल्यार जेजू बरी नातल्यार, जेजू बरी आमी पळोवंक शकनातल्यार, जेजू बरी आमी उलोवंक शकनातल्यार, तसल्यांक आमी कम्फर्टेबल तांकां आमचे बोवारी तांकां तसलो एक मोग स्विकृती मेळनातल्यार तांकां जेजून मात्र बदलचें, बापान मात्र बदलचें. पूण आमची जिणी तशें गूण ते दाखोवन दितात. या आमी एक रिलिजियस स्पिरीट आसा. सारकें आनी सूख म्हणलें आमकां ऑफकोर्स आमकां कळीत आसा जैत देवाच्या उतरांत सही जावं. पूण ते रिलिजियस रितीन, धार्मीक रितीन बरी एक धर्म सांगतात पूण करचें दुसऱ्यान. जर आमी तशेंच वय जाल्यार, आमची जिणी बदलोवंक ना जाल्यार, आमचे थंय क्रिस्ताचे गूण येवंक ना जाल्यार आमी फकत धार्मीक रितीन चलता, रिती रिवाजी पाळटा. तें करूं नजो, हें करूं नजो, तें करीजे, हें करीजे म्हूण मात्र सांगता. पूण सकत तें करनासतना रावोंक आनी तें करूंक सकत दिवची ताणें मात्र पवित्रात्म्या मुखांतर, जेजून मात्र त्या कृपे मुखांतर ताणें मात्र म्हाका बदलूंचें. केदो व्हडलो पातकी जाल्यार तो बदलूंक शकता, तो मात्र, हांव न्हय. हांवें सांगले वरी बुधबार सांगले वरवीं न्हय. पयलीं आयिल्ल्याक आमी कितें सांगता, तशें करीजे, अशें करीजे, तशें करीजे, अशें करीजे. तूं थंय वचनाका, तें सूख तें सूख म्हूण सांगून ताका कृपा मेळोवन दी, ती कृपेक भेटोवन दी, देवा सांगता एनकावंटर जावं दी. तें फॅसिलिटेट करूंक तुका आनी म्हाका देवान दवरलें. जर आमी समजता ते दाडा आमचे ते बोगना, आमची पळोवची दिस्त, उलोवची रीत हरी एक तें बदलता. आमच्या भुरग्यांक जावं दी, तरणाट्यांक जावं दी, कोणाक आयिल्ल्यांक आमी पळोवची उलोवची रीत बदलता. देवान बदलीचें, आमकां सगळ्यांक बदलीचें, म्हाका बदलीचें, मोगाचें आमकां सगळ्यांक बदलीचें. जेजू बरी जावचें म्हळ्यार ताच्या गुणांनी ताणें पळोवचें बरी. देवा तूं कशें पळयताय, म्हाका तशें पळोवंक साध्य कर देवा. आय एम सो जजमेंटल एट टायम्स. म्हाका तूं बक्षी. तूं कितें चिंताय तें चिंतूंक म्हाका साध्य कर. तूं कितें चिंताय म्हाका तूं कळीत कर, म्हाका सांग हांगासर. ते जाल्यार सोंसणिकायेन म्हाका पळोवंक साध्य जाता. तशें करूंक म्हाका तूं साध्य कर. आनी एक स्त्री आमी पळयता जुवांच्या वांजेलांत 8व्या अध्यायांत 1-12 ते सांगता. ते सकट वोडनाटात तांकां, फारिजेव आनी शास्त्री आनी सकट वोडनाटात तिका. वोडनान जेजू सरशीन घालतात आनी ते पुरा पातोर विंचून तयार आसात. आनी ते सांगतात मोयेच्या शास्त्रांत अशें बरोवन आसा, कळे ही त्या प्रद्वाराच्या त्या कार्यांत तशी करून पडली ती. तूं कितें म्हणटाय तांकां कळीत आसना तो कितें म्हणच्यार आसा म्हूण सगळो. पूण ते सक्कड तें लॉ, कानून, देवाचें तें धर्मशास्त्र हाडून सांगतात. तांतूं बरयल्लें तें सांगतात, देवाच्या उतरांत सांगल्लें तें सांगतात. आनी ते पत्रावंक तयार आसात. जेजू कितेंच म्हणना. जेजून सांगचें ताच्या जिणये मुखांतर, उतरां मुखांतर, ताच्या कृपेच्या उतरां मुखांतर तें करते आसा तो. आनी तो सांगता तांकां उपरांत, ताका परत ते विचारता आसतना ते सांगता तुमचे मदें तुमचे पैकी कोणातय पाताक ना गी तो पयलो पातोर मारूं दी. जेजून म्हणल्या उतरांत हांव कितें जालें, कन्विक्शन आयलें पवित्रात्म्या मुखांत तांकां.
तांकां दिसूंक लागलें आरशांत पळोवंक लागलें ते आपणाचें जिवीत पाताक नांगी आसा तर कसो हांवें पातार कांड मारचो. तर तूं आनी हांव कशें पळयता. आनी तो तिका सांगता पातोर मारचें जाल्यार ताणें मात्र एकल्यान मारया तें जेजून. पूण तो देखून आयिल्लो न्ही. देखून तो आयिल्लो न्ही. तो सांडून गेल्ल्यांक सोदून न्हू तांकां बाचावी दिवच्याक बक्षांनी दिवच्याक. तुमी हातूंत हांव शिका म्हणटा न्ही तो फरिजावांक. तो म्हणटा हांव आशेतां दया, हांव आशेतां दया, हांव दितां दया. जर आशेतां जाल्यार तो दिता दया. जेजून दाखयलें तो ताणें सांगलें कनवळ्यान तो बरलो कोणा विशान. आय वॉन्ट टू से दॅट एंड कन्क्लूड आयचें. टू द लॉस्ट, टू द लॉस्ट. मातेवाच्या वांजेलांत 9व्या अध्यायांत 35 तावन 38 आमी सबार फावटी ते पळयले. तो हडलेन गांवान गांव भोंवत सुवार्थ परगट करीत तो सगळ्यांनींतल्यान गेलो. आनी लोकांचो जोमा पळोवन ताचें काळीज कनवळ्यांनी भरलें. तांकां तो पळय लागलो ते बोकरे गोवळी नातले बोकरा बरी शिंपणून पडले ते तांकां तो पळय लागलो. ताचें काळीज बिरमोत्यान भरलें कनवळ्यांनी भरलें म्हणटा देवाचें उतर. आनी तो सांगता पिकावळू त्या तेच आसा पूण वावरडी थोडेच. हांव पिकावळ पळयते आसा जोके जोमा पळयते आसा. जो आमच्या वांजेलांत तेंच सांगता तो 5व्या अध्यायान सामार्या घरान स्त्रियेच्या त्या 4थ्या अध्यायान तेच सांगता शेतां हांव पळयते आसा. लुवंक ती आयती जाल्या पूण लुवन तेले थंयसर ना. देखून मागा तुमी त्या पिकाच्या धन्या लागीं म्हज्या बापा लागीं मागा तुमी. ताणें धाडच्याक वावराड्यांक शेतांत. कसले वावराडी जेजू बरी आसले तेच खातीर आमी शिकते आसा. आमी ह्या मिसांवाच्या ह्या म्हयन्यांनी मिसांव असो म्हयनो म्हणना हांव तो जावन गेलो त्या जाल्या उपरांत देव आमकां तातूंच चलयते आसा. आमकां ह्या शहरा खातीर तो जर आमचे कडेन तो उलयता जाल्यार शहरा खातीर आमच्या प्रदेशा खातीर तो उलयता जाल्यार प्रदेशांतल्या लोकां खातीर उलयता जाल्यार कोंकणी समाजा खातीर लोकां खातीर धार्मीक रितीन जियोवच्या सर क्रिस्तांव म्हणल्या लोकां खातीर आमी तो पंगड वो पंगड म्हूण पळोवंक वचोंक नाका. म्हाका आज खंयच्या पंगडांत आसल्यार जर क्रिस्त म्हजे थंय ना जाल्यार क्रिस्ताच्या शिकवण्या प्रमाणे हांव जियेना जाल्यार क्रिस्ताचो आत्म म्हजे थंय ना जाल्यार हांव क्रिस्तांव न्ही. हांव खंयच्या पंगडांत म्हाका हांव आसा जाल्यार जर म्हाका कातोलीक म्हणटात जर म्हाका प्रोटेस्टंट म्हणटात मॅथोडिस्ट म्हणटात पेंटेकॉस्टल म्हणटात ह्या न्यू लायफ म्हणटात जाल्यार खंयच्या सभेंत आसो न्ही जर म्हजे थंय क्रिस्त ना क्रिस्ताचो स्वभाव म्हजे थंय ना क्रिस्ताच्या शिकवण्याक हांव पाळिना संवसारांतल्या लोकां हर एका दुसऱ्या लोकां बरीच म्हजें जिवीत जायत जाल्यार तसल्याच मेळेपणान पातकांत सोवयांनी उलोवण्यांत प्रॅक्टिसांत गलीजपणांत तसलेंच कुसलें जिवीत म्हजें जर आसा जाल्यार हांव कसलो क्रिस्तांव. देखून क्रिस्ता बरी जावंक कोण आशेता गी क्रिस्ताच्या शिकवण्याक पाळो दिवन ताचो शिस्त जावंक कोण आशेता गी देवाचो भुरगो म्हणटा आसतना देवाच्या भुरग्या बरी जावंक आशेता गी क्रिस्ताच्या सारक्यान सुरपायन बदलूय करूंक पवित्र आत्म्याक सोडचो ताच्या उतराक सोडचो उतरांत कितें सांगता गी तें घेवचो तो जावन आसा क्रिस्तांव. तो तसलो जावंक म्हाका देवान आपयला. तशें जावंक देवाचें आपोवणें सगळ्या संवसाराच्या लोकांक क्रिस्तांव म्हणल्या लोकांकी जर ते क्रिस्तांव न्ही जाल्यार तांकां तें भाग दिवचे खातीर आमी क्रिस्ता बरी आसून जियोवन उलोवन मोग दाखोवन कनवळे दाखोवन मागणें करून आमी आसूं जाल्यार सुवार्थ व्हरून वचोन तांकां सांगूं ते कनवळे ती दयाळाय जेजू बरी पळोवच्या खातीर ती शेतां पळोवच्या खातीर
सांडून गेल्ल्यांक पळोवचे खातीर परतून सांगूंक आशा येता हांगासर सबार फावटी आमी सांडून गेल्ले म्हणटना सभा सांडून गेल्ले म्हण क्रिस्तचो उजवाड मेळोन थोडे बॅकस्लायड जाल्ले म्हण ऑफकोर्स तांचे खातीर आमकां काळजी आमकां चिंतना आमकां कंत हुस्को खंडीत आसूंक जाय पूण हांगासर हीं सकड उतरां तीं कितें पुरो आमी पळयता हांगासर जेजूचे कनवळे ते सकड ते सांडून गेल्ल्या खातीर ताचे थंय नातल्या खातीर बापाच्या वेंगेंत बापाच्या त्या राजांत हे नातल्या खातीर ताच्या राजांत हे नातल्या खातीर ताचो मोग भोगिनातल्या खातीर पातकांत आसल्या खातीर देंवसराच्या त्या सांकळींनी बांदून गेल्ल्या अंतरांत ते आसल्या तसलें ताचें काळीज तसल्यांक हाडूंक राजांत हाडूंक देव आमकां आशिल्लो आमकां ताणें विंचलां त्या खातीर आमी सक्स जावन आसूं त्या खातीर चड मेहनत करूं त्या खातीर चड आमचें समर्पण आसूं मागणें आसूं आनी तांकां पळयत आसतना नॉट टू बी जजमेंटल बट फिल्ड वीथ कंपॅशन जेजू बरी जाल्यार तशेंच आमी आसता ताचे सेवक वय जाल्यार तशेंच आमी आसता कितलें तर उणेंपण आमचें थंय आसा सेवकांत थंय आसा आमचें थंय क्रिस्तांव म्हणटलें थंय आसा ताची सभा म्हणटलें थंय आसा आमी तांचे बरी न्ही आमी सताक आयल्या ताचे पाटलावे आमी अशें आराधन करता आमी मुर्ती दवरना म्हण सांगतलें थंय कितलें ताचे गूण आसूंक जाय तर आज आरसो आमकां देवाच्या उतराचो आरसो आमचे मुखार आसा तातूंत आमकांच आमी पळोवया आमचें जिवीत कितलें बदललां ताचे कितलें सक्सेचें जालां कितलें क्रिस्ताचे गूण आमचे थंय दिसून येतात आमच्या उलोवण्यांत आमच्या करण्यांत आमी जियोवच्या रितींत आमी बिजनस करच्या रितीन आमी काम करच्या रितीन कितले विश्वासी आमी जावन आसा दुसऱ्यां बरीत करता गी दुसऱ्या पणींत आमी सोदता गी दुसऱ्या परीत आमी घुटमळ करता गी आमच्या दनयाक मोस करता गी आमी दुसऱ्या परीत आमी बिजनस करता गी कानुना प्रमाणे आमी जियेना गी खंयसर आमी सुकोन पडटा जाल्यार सो क्रिस्त कितें करतो क्रिस्त कितें पळोवन आमचे विशयान चिंतता तें आमी चिंतूं जाल्यार आनी आमचे थंय कनवळे असल्या मनशां थंय ताणी क्रिस्ता थंय येजय म्हणलें सो कनवळे कोणाक पातक्या विशांत सांडून गेल्ल्या विशांत कनवळे कोणा विशांत सीक एंड द ग्रिवींग कोण पिडेस्त आसले गी तांकां पळयत आसतना ताचे थंय बिरमोत कनवळे आसले ब्रोकन हार्टेड कोणाचे काळीज बेसन जाल्ले गी तांकां पळयत आसतना ताचे थंय कनवळे आसले दोज वेर ग्रिवींग कोण ते दुखेस्त रडोन आसले तांचे कोण मोर्न पावलीं तांकां पळयत आसतना पिडेंत आसल्यांक कोटकारांक पळयत आसतना पथकांत शिरकोन आसल्यांक पळयत आसतना सगळ्यांक पळयत आसतना ताचे काळीज बिरमोतेन कसो तो बिरमतीचो सागोर दयेचो सागोर काकुळटीचो सागोर कोणें म्हाका पळयलां बापाक पळयलां देवाचो पूत तो सांगता कोणें तुमकां पळयल्लो बापाक पळयता गी कोण तुमकां पळयल्लो म्हाका पळयल्लो आमकां पळयल्लो ताचे म्हणल्यांचो पळयल्ले कोण देवाक पळोवंक शकतात गी जेजूक पळोवंक शकतात गी आमच्या ताव तें आमचें सवाल जाय आस जेजू बरी जावचें म्हळ्यार तें जावचें बरें आनी तें चॅलेंज आमचे मुखार पवित्र आत्मा हाडटे आसा ऑप्रेस्ड ऑफ द डेव्हल देंवसरान ताच्या बांदपासान बांदून घालन तांकां तांतू त्या कुड्डेपणांत त्या पथकांत त्या सोवयांनी वायट सोवयांनी आनी ताच्या त्या अंतकाराच्या सक्तेंत बांदून घाल्ल्यांक पळयत आसतना जेजू बिरमोतेन कनवळ्यान तो भरलो सो थोडी स्क्रिप्चर्स आमी पळोवया येदोळ सांगल्लें सकट पळोवच्या खातीर आयजाया 61 1 to 3 आमी वाचया इजायास प्रवादीच्या ग्रंथांत आमी पळोवया 61 1 to 3 तें आमचें दर्शन जावन आसा आमचें दर्शन कार्डांत सबार संगती आसात पूण तें चडीत गुंडायन आमी पळयता आमी आशेता आमी इंटेन्शनल जावन आसा आमचें थंय जावचे खातीर नीज जावचे खातीर सर्वस्परसो आत्मा म्हजेर आसा जेजूची
जेजूच्या विशांत हांगासर बरोवन आसा प्रवाद करून तो सांगता. आनी एन्स उतरां लुकाच्या वांजेलान 4थ्या अध्यायांत 18 तावन 21 त्या उतरांनी थंयसर आसा. आनी जेजू आखरेक म्हणटा ही उतार तुमी आसचे बरीच ती खरी जाली, आयकतना ती खरी जाली. कित्याक तोच तो तें इजायस प्रवादान सांगल्लें तें थंयसर तो परगट करता आनी सांगता आपणाक हें हांव जावन आसा, म्हजे विशयान सांगल्लें आनी म्हजेर देवाचो आत्मो आसा आनी म्हजी सेवाय जावन आसा. कोण क्रिस्ता बरी जावंक आसा गी तीच सेवा आपणाचे वयर घेता. कोण क्रिस्तांव म्हणटा गी तो ती सभा ताची आपणाचेर ती घेता. हीच म्हजी सेवा. टू बी लायक जीजस मिन्स टू डू द सेम थिंग वॉट जीजस डीड, टू से द सेम थिंग्स दॅट जीजस सेड, टू प्रॅक्टीस द सेम थिंग्स दॅट जीजस प्रॅक्टीस्ड. तो सांगता सुरस्परसो आत्मो म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक. दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक. आमी दुबळ्या विशयान कितें चिंतता? तांकां बरी खबर पाव अशें करूंक आमचें थंय पेसाडणी आशा आसा गी. हय सगळ्यांक ती सुवार्ता वचोंक जाय पूण देवान विंचरलं प्रत्येक तांचे खातीर देवाच्या काळजांत चड एक काळजी या चिंता ह्या स्थान तें आसा आमच्या काळजांत आसा गी. जेजू बरी जावचें म्हळ्यार तसलेंच चिंता म्हज्या काळजांत ती. देवान कोणाचेर एक प्रत्येक मोग आनी ते दया दवरून कोणाक प्रत्येक तरान तो ताची कृपा दाखोवंक सुवार्ता व्हरोवंक आशेता गी. तांचे तेंच हांवूय पळोवंक शकता. तीच म्हजी आशा. पापसल्ल्या काळजाच्यान बरी करच्याक. पापसल्ली काळजांची आमी पळयता आसतना तांकां पळयत आसतना म्हजें तें कितें भोगता तेंच भोगता गे. कैद्यांक सुटका आनी बंधन आसल्यार मुक्ती परगट करूंक. कैदी कितले आसात आमच्या भोंवतणी. आमी जैलांत आसले तांच्या विशयांत उलोवचें न्ही. आमी संवसारांत आसून आमच्या कुटुंबांनी आसून आमच्या भोंवतणी आसून थोडे फावटी सभेंत सयत आसून या आमच्या कॉन्टेक्स्टांत आसून कैदी जावन बंदेंत आसल्ल्यांक सैतानान बंदेंत घाल्ल्यांक बांदून दवरिल्ल्यांक मुक्ती परगट करूंक. कोण मुक्ती दिता? देवाचो आत्मो अभिशेक केल्लो तो. ताचे मुखांत हांव जेजू बरी जाल्लो, जेजू बरी जावंक पळयल्लो. सरस्पराचें कृपेचें वरस परगट करून रुदान करतल्यांक बुजोवंक. सियोनांत रुदान करतल्यांक संतोश दिवंक. तांकां गोबरा बदलाक मुकुट दिवंक, गोबरा बदलाक सोबाय दिवंक, रुदानाचे मुस्तायके बदलाक संतोशाचें तेल दिवंक, निराशेच्या बदलाक स्तुतेचो शेलो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. ओके तशें आसा मुखार सक्कड हें जावन आसा. जेजू बरी जावचें म्हळ्यार हें म्हणूंक शकचें आसल्या त्या पावंड्याचेर, तें म्हणूंक शकचें आसल्या त्या अभिशेकाच्या फोंदा येवन रावून पवित्र आत्म्या कडेन तेंच म्हाकाय साध्य कर. जेजून म्हणली ती उतरां म्हजें ती जावं दी. जेजूची सेवा म्हजी ती सेवा. जेजू बरी जावचें म्हळ्यार जेजून केल्लीं कामां करचीं, उलोवचें, मोग करचो, मागण्यांत रावचें. तर एक तें जावन आसा ऑप्रेस्ड ऑफ द डेव्हिल. लास्ट वचन एक्ट्स चॅप्टर 10 वर्स 38 तें आमी पळोवया. Not last, I think couple of more scriptures we will see. कितें सांगता दाव्या आपोस्तलांच्या कृत्यांत धर्मदूताच्या कृत्यांत 10व्या अध्यायांत 38व्या वचनांत देवान कशें नजरेचा जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयान तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देंवसराचे पदवेक आसलेल्यांक बरें करीत गेलो कित्याक देव ताचे सांगता आसलो. ओके जेजूची सेवा ती आमची सेवा, सभेची सेवा ती आमकांय तशेंच करूंक जाय. आमी प्रेयर वॉकाक वता आमकां तें भोगोवन दी. आमी वता आसतना तें पळोवंक आमकां साथ दिसांची आमची दिस्त, आमचें काळीज, आमची बोकणां, आमचें समर्पण, आमचें मागणें तेंच आसूं दी. मोगान भरलेलें त्या मोगान भरलेलें. सक्कड कर्ण तातूंत मोग ना जाल्यार कितेंय म्हणलें आयतारा दीस स्वामी आमचे कडेन उलयलो.
बळान उलयलो, पवित्र आत्मा उलयलो, पवित्र आत्म्यान तासो ताळो सभेक कितें सांगूंक कशें येता की तो तेन्ना केलें. तें कित्या खातीर आमचे कडेन उलयलो, कित्याक म्हळ्यार आमी सारक्या त्या एका वाटेर आशेन आमी आसांव त्या दाळा आमचे ते मोटिव्स, आमचे ते उद्देश, आमचे ते नीज इरादो तो बदलुच्या खातीर, सारको करच्या खातीर, कितें आमच्या सारक्या उद्देशांत कितें सारकें नातलें तें मेळोन आसा की तें बरसोन आसा की तें काडच्या खातीर देखून देव आमचे कडेन उलयता. आनी आजय तो उलयता. आमचे इरादे तो नितळ करता, पवित्र करता, ताका महिमा दिवचे बरी करता, ताची खुशी जारयेक येवचे बरी करता तुज्या आनी म्हज्या मुखान, सगळे मुखान. आमी वाचूंक कसो नांव मार्क चॅप्टर 1:40-41 तें तातूंत आमी पळयता. खोडकाराक तो पळयत आसतना तो येवन सांगता, जर तूं खुशी व्हरताय जाल्यार म्हाका तूं ह्या कोडांतलें नितळ करूंक शकताय. आनी तो म्हण ताचें थंयसर नॅक्स्ट वर्सान सांगता, 41 सांगता, आनी जेजूचें काळीज बिरमोतेन तें कनवळ्यांनी भरलें. बिरमोतेन तो म्हणटालो हांव खुशी व्हरतां, गूण जा, आनी ताका आपडलें आनी तो नितळ जालो. लुकाच्या वांजेलांत 7व्या अध्यायांत 11-17 वचनांनी आनी एका विधवे विशयांत आपल्या एकल्याच पुताक कळवून घेतल्या मोर्न पावल्ल्या त्या विधवेक त्या मरणाचो पुरशांव येता आसतना तो पळयता, रडच्या त्या विधवेक पळयता आनी ताचें काळीज बिरमोत्यान भरता, कनवळ्यांनी भरता, आनी तो रावयता आनी ताका उठता, तरणाटे हांव तुका सांगता उठ, आनी तो उठयता. कित्याक ती बिरमोत कनवळाय, ती दयाळाय ती थंयसर काम करता, त्या कार्या रुपान ती धरता. आनी सभेक आनी तुका आनी म्हाका कोण आशेतात तांकां तेच काळीज दिवंक, तस कनवळें दिवंक, तीच बोगणां दिवंक, तीच दयाळें दिवंक, तस मोग दिवंक तो आशेता. सामार्यागर्ण स्त्रियेक कशें तो पावलो थंयसर त्या मार्काच्या सुवार्थेंत 5व्या अध्यायांत त्या गादेरीन जाग्याचेर त्या समाध्यांच्या मोदेगांत जिवन आसल्या आपणाचे हातांक आनी पुरा सकड ते खोडे आसल्यार ते ताचे थंय असली सकत आसली, देंवसाराची सकत ताचे थंय काम करनासली. लिजन एक व्हड कितें म्हणटात ते एक गुंपूत म्हणलें बरी, एक सैन म्हणलें बरी, सैन म्हण सांगतात. कोणाचें दुस्मनाचें, खोट्या आत्म्याचें, दुश्ट आत्म्याचें सैनंत ताचे थंय आसलें. ताका तसली सकत हे शकत ते सांकळी बांदल्यो तो तुटयतालो, तो भोंवतालो, बोबो घालून भोंवतालो आटे विट्यांनी. आपणाक फातरांचे ते फातरांनी तो आपणाक घाय करून घेतालो, बोबो घालतालो. ताची बोब देवान आयकली, काकुळतीन भरलेल्या सोम्यान, कनवळ्यांनी बरोवन आसलेल्या सोम्यान आयकली, जेजून आयकली. जेजूक साध्य आसा तें पूण आमी एक संगत पळयता, जेजू बापा सांगता तो वेळ करसितालो मागण्यांत. तरी एक दिसा फांत्या परार सूर्य उदवच्या पयलेंच तो मागण्यांत करसीत आसतना बाप आनी पूत संभाशण करताले आनी बाप दाखयतालो जावये. ह्या देव जावन आसलो जेजूक तूं थंय पळयतालो जावये वटेवा. पूण तो थंयसर पावता त्या कनवळ्यान काकुळतीन बरोवन सुटका दिवच्या खातीर. तर जेजू बरी जावचें म्हळ्यार हें सक्कड ह्या सक्कड गुंपांत सांडून गेल्ले पातकी देवा थंय नातल्ले, काळोखांत आसले, सैतानाच्या बंदेंत आसले, पिडेंत आसले, दुकान भरलेले, रडतले. तेन्ना आमी आयजाया 61 पळयलें. काळीज बेसन जाल्ले, दुकानी भरून आसले, सक्कडांकी कनवळ्यांनी तो भरलो, पळय लागलो, आपड लागलो, गूण करी लागलो. तशें ताच्या सभेक तो त्या एका अभिशेकांत, त्या एका बोगणांनी, त्या एका चिंतनांनी, त्या एका गुणांनी भरून दी तुका आनी म्हाका, ताच्या लोकांक. तसलें एक मागण्याचें जिवीत तशें जावचे खातीर आमी समर्पण करया, त्याग करया, सॅक्रिफायस करया, ताचे सांगाता वेळ करया, ताका पळया चड आनी पवित्र आत्म्याक सोडया, ताच्या स्वरुप्यांत आमकां बदलूंक सोडया. ताच्या उतरा मुखार आमकां धुवन नितळ करून तिबो मिरी नातल्ल्या, कळंक नातल्ल्या, पवित्र
महिमेवंत जाल्ल्या समर्पणांत आशिल्ल्या ताच्या एकवटान जियेतल्या तसलो लोक आमी जावचे खातीर देव आमचें तें काम करून दी. करते आसा आनी तें बळवंत जावं दी. पवित्र आत्मा काम करून दी, उठोवन दी. एक सक्सेची सभा जावन आमकां उठोवन दी. महिमेची सभा जावन आमकां उठोवन दी. ताच्या मोगान कनवळ्यांनी भरलेली सभा जावन उठोवन दी. अभिशेकान भरलेली सभा जावन उठोवन दी. जेजू बरी वसोंक, जेजू बरी उलोवंक, जेजू बरी पळोवंक, जेजू बरी सुटका दिवंक, जेजू बरी गूण करूंक, जेजू बरी सैतानाचें बळ मोडण घालूंक आनी सुटकेंत ताच्या राजांत लोकांक हाडूंक देव आमकां उपाय करून मागणें करया. मोगाळा सोम्या पवित्र आत्म्या सर्गीच्या बापा, आमचेर तुजी दिश्ट आसा, आमचेर तुजो हात आसा, आमचे मोदें तुजें प्रेजन्स आसा, पवित्र आत्मा आसा. आमी समर्पण करता. आमचें तें कितें बदलोवंक आसा गी, बाकी आसा गी, मेळेपण आसा गी, सोलवणी आसा गी, चूक उतरां आसात गी, चूक चिंताप आसा गी, चूक बगणं आसात गी, चूक जजमेंट आसा गी, जजमेंटल आसा गे आमी पळोवची रीत, आमी उलोवची रीत, आपडची रीत, आशेवची रीत खंयची ती सारकी ना गी. ती सारकी तूं कर सगळें. तुज्या हातांत आमकां बळवंत आयदनां जावं क्रिस्ताच्या त्या रुपांत, स्वरुपांत, गुणान आमकां तूं बदली. क्रिस्ताचें मोन तुमचें तें आसो म्हूण सांपावलान सांगलें बरें. आमचें तें चड दिसून येवं दी. कार्यरुपांत दिसून येवं दी, दिसून येवं दी. तुवें केल्लें बरी जेजू. ती सेवा आमचे थंय ती दिसून येवं दी. म्हजे थंय, आमचे थंय, हर एकल्या थंय, आशे तेलां थंय वर्तें काम कर पवित्र आत्म्या, काम कर पवित्र आत्म्या. आमकां चड आनी चड जेजूच्या सारक्यान तूं बदली. आमचे थंय तूं आसाय. लेट देर बी मोर ऑफ गॉड इन अस एंड लेस ऑफ अस. आमी उणें उणें जावंक, आमचे स्वभाव, आमचो तूं स्वभाव, आमचेच रक्त मासाच्यो संगती, आमचेच चिंताप, आमचेच स्वार्थाचे सकट उणें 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 जावन तूं वचोन दिसना. आनी तूं आमचे थंय चड आनी चड जा, चड आनी चड जा, चड आनी चड जा. तुजो तो अधिकार, तुजें तें ती भरती भरचें, तुजें उतार आनी तुजो जीव, तुजो अधिकार आमचे थंय चड जावन तूं आमचे थंय चड आनी चड जा. आनी तुजे खातीर चड आनी चड आमी वावरूंक, मेहनत करूंक, सुवार्थ व्हरून वचोंक, मागण्यांत रावूंक, आपणूक हेरांक, तुजो मोग दिवंक, मोग करूंक, तुजो मोग घेवन तुवें मोग केल्लें बरी करूंक, तुजो अभिशेक, आत्म्याचो अभिशेक चड आनी चड घेवंक, आमकां समर्पण दिवन त्या अभिशेका मुखांत दुस्मनाचें बोळ मोडूंक, दुस्मनान बांदून गेल्ल्यो सांखळी तुटोवंक, बेसन जाल्लीं काळजां गूण करूंक, तुजें राज परगटूंक, तुजे कृपेचे वरस परगटूंक सोम्या तें दाखोवन दिवंक. तुज्या कृपे वरवीं तुजी कृपा दुसऱ्यां थंय काम करचें पळोवंक, तुजी कृपा सभेंत आनी म्हजें थंय, आमचें थंय, सगळ्यां थंय चड काम करची पळोवंक. तुजो अभिशेक चड आमचे थंय, तो आमचे थंय आनी आमचे वयर आनी आमचें तावन दुसऱ्यांक वाळोवंक. आनी ह्या शहरांत तुजें वर्तें काम जावचें पळोवंक, तुज्या नांवाच्या महिमे खातीर एक तुजें काळीज आशिल्ली सभा, तुजी खुशी करची सभा आमकां तूं कर, चड आनी चड कर. ह्या वेळा खातीर तुका अर्घ. कोणा सगळ्यां कडेन आमचे कडेन तूं उलयलाय त्या खातीर तुका अर्घ. तुज्या कुशे प्रमाणे, तुज्या उतरा प्रमाणे आमचें तें सगळ्यां थंय जावं मागता हांव जेजूच्या परत्या महिमेवंत नांवान. आमेन. आमेन.